बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. तुमकां हर एकल्यांक हांव एक बरो वर्तो कुरपेचो आयतार साबाताचो दीस समयाचो दीस हांव मागतां. हो आयताराचो दीस आमी समयासोवें करचे जंय ह्या बो पवित्र आराधनाद्वारे साबाताचो दीस आराम करचें आमचें वर्तें भाग जावन आसा. सोमयाक भोव पळय सक्रामेंतान व्हडा मोगान तशेंच व्हडा भक्तीपणान आमी स्वागत करया. गावन गीत पयस थावन आयलो सोम्या तान येलो कुरपे जरीन तुज्या पावन हांव जालो. आमच्या सोम्याक दिन वाचुया देवस्तुतेच्या बुकांत. सोम्याक दिन वाचुया देवस्तुतेच्या बुकांत. कंतार नंबर R30 R30 पेज नंबर 377 377. पयस थावन आयलो सोम्या तान येलो. पयस थावन आयलो सोम्या तान येलो कुरपे जरीन तुज्या पावन हांव जालो. पयस थावन आयलो सोम्या तान येलो कुरपे जरीन तुज्या पावन हांव जालो. सेवाक तुजो हांव मागतां तुजें बेसांव सोम्या म्हाका पाव मुजे संगीरा. पयस थावन आयलो सोम्या तान येलो कुरपे जरीन तुज्या पावन हांव जालो. संवसारांत यात्रीक जावं पायन करता हांव. संवसारांत यात्रीक जावं पायन करता हांव. मिसावान धांवता ही धांव सोम्या दयेन दी बेसांव. पयस थावन आयलो सोम्या तान येलो कुरपे जरीन तुज्या पावन हांव जालो. पयस थावन आयलो सोम्या तान येलो कुरपे जरीन तुज्या पावन हांव जालो. तुजे बिन म्हाका हेर कितेंच नाका. तुजे बिन म्हाका हेर कितेंच नाका. म्हाका तूं सांडी नाका सोम्या दयेन पाव म्हाका. पयस थावन आयलो सोम्या तान येलो कुरपे जरीन तुज्या पावन हांव जालो. पयस थावन आयलो सोम्या तान येलो कुरपे जरीन तुज्या पावन हांव जालो. थोडा वेळ आमी देवा घरका आनी होक लाभ दिवच्यात आमी करशी. हालेलुया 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 हालेलुया. ओगलाप तुका जेसू वंदन तुका जेसू वर्णित हांव तुका जेसू दासयत हांव तुका जेसू बरगडत हांव तुका जेसू नामान तुका जेसू मान तुका जेसू प्रणाम तुका जेसू वर्णिपा तुका जेसू महिमा तुका जेसू. हालेलुया होसाना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हालेलुया. अर्गान तुका ओगलाप तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधना तुका पदवी तुका महिमा तुका. हालेलुया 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 हालेलुया. केदें वर्तें भाग आमचें भोव पयस सकाळच्या आराधनाद्वारे आयताराचो दीस आमी आराम करचो.
सर्वेस्पर देवान सर्ग आनी संवसार रचता आसतना 7 दिसांनी ताणें अखेर केलें काम वावर आनी 7व्या दिसा ताणें विशयोग घेतलो म्हळ्यार म्हजे बरी तुजे बरी देवाक न्हीद काडची गरज ना ह्या अशेंच आड पडची गरज ना. ताच्या बदलाक त्या 7व्या दिसा सोम्यान मनशाक रचलो. धरणीच्या धुळींतलो मनशाक ताणें रचलो पूण ताच्या नाकाच्या फुडांनी आपल्या जिवाचो स्वास ताणें फुंकलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. 2 संगती हांगासर आमकां स्पश्ट जातात. देवान आमकां रचता आसतना विशेश जतनेन मोगान आनी हुस्को दाखोवन ताणें रचलें. म्हणजे खंयची वस्त ताणें रचता आसतना सर्ग आनी संवसारांत वाचले सगळीं नखेत्रां आनी हर एक संगती रचता आसतना देवान जावं म्हणटा आसतना जालें. मासल्यो जावं म्हणटा आसतना मासल्यो आसा जाल्यो. मन जाती जावं म्हणटाना मन जाती. सुकणीं सावजां म्हणटाना सुकणीं सावजां. गुडे दोंगर दर्यो तळी आकाशा वयलीं नखेत्रां सगळीं देवाच्या आदेशा प्रमाणे जालें म्हणटा पळय पुस्तक. पूण मनशाक रचता आसतना देवान धरणीची धूळ आपल्या हातांनी घेतली. हातांनी मनशाचें रूप ताणें दिलें आनी उपरांत ताच्या नाकाच्या फुडांनी आपल्या जिवाचो स्वास ताणें फुंकलो. म्हज्या मोगाच्या भावा, म्हज्या मोगाच्या भयणी, म्हजे थंय आनी तुजे थंय देवाच्या जिवाचो स्वास आसा. साबाताचो दीस, 7वो दीस देवान म्हाका तुका व्हडा मोगान व्हड हुस्को दाखोवन व्हड जतन दाखोवन रचलें. तर देव म्हजे सांगता तुजे सांगता संबंद दवरूंक आशेता, एकवटान जिवंक आशेता. हांवें आनी तुवें ताचे सांगता सासणाच्या सासणाक एकवटाचय तो जावन आसा होरेत आमी जायचय ताची पती न्ही ताची होकाल सासणाच्या सासणाक. आनी साबाचो जो दीस हाचो एक रूपकार जावन आसा. इट्स अ सिंबल, इट्स अ सायन. इट इज ऑलरेडी ट्रायंग टू लिव दॅट युनियन, कम्युनियन with God, which we will experience in a profound way in the eternal life. देखून म्हाका जेन्ना चड आनी चड कांतारां गायता आसतना चड आनी चड समियाचो अनुभव आनी समिया ते एकवट आमी अनुभव करया. आमच्या कांताराच्या बुकांत आनी एक गीत आमी काडचें R8 ऑन पेज नंबर 367. त्याच समियाक दिन वाचुया बुकांत कांतार नंबर R8 पान नंबर 367. वंदिया वंदिया सोमियाक वंदिया, सोर राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. वंदिया वंदिया सोम्याक वंदिया. वंदिया वंदिया सोम्याक वंदिया. सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. सोम्या मुखार खालतेपणी, सोम्या मुखार खालतेपणी, आटोन उपकार भक्तीपणी, आटोन उपकार भक्तीपणी. सोम्याक तुमच्या आज वंदिया, सोम्याक तुमच्या आज वंदिया. वंदिया वंदिया सोम्याक वंदिया. सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. तूं म्हाका उलो मारतलोय आनी हांव तुका जबाब दितलो आनी तुका कळीत नासले गुंडायेचे घुट हांव तुका कळीत करतलो. जेरमाया प्रवादीचो बूक 30 आनी 3 अवस्वर 3री वड. जेरमाया चॅप्टर 33 वर्स 3. वय सम्याक उलो मारता आसतना तो हाजर जाता
ह्या बोपोई सक्रामेंतांचो सर्वेस्पर देव खरोच हजार आसा तुमी जेजू आपल्या कुडीन आनी राखता देवपणांत आनी मनशापणांत सर ताजे आशिर्वादांक घेवन हजार आसा देवा बापाच्या एकवटांत आनी पवित्र आत्म्याच्या अभिषेकाक घालतो आसा आंज बडव्या संत भक्त आनी मरी माय सर सर्गीचे जळ भारत हांगासर हजार आसा आध्यात्मीक दोळ्यांनी पळयत आसतना म्हाका जेन्ना तो अनुभव तुका जाता होय आमी काळजांत हांव समियाक वंदया ताची स्तुती करया ताचें आराधन करया हर एक आशिर्वाद आनी बेसांव आमी जण घेवया आयल्या धनिया कर दया आयल्या धनिया कर दया दाखय सोम्या तुझी दया दाखय सोम्या तुझी दया वंदिया वंदिया सोम्याक वंदिया हालेलुया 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 म्हाका जेन्ना बोपोई सक्रामेंतल्या जेजू लागीं आमी वैयक्तीक रितीन विशेष रितीन प्रत्येक रितीन आमी मागया देखून म्हज्या उपरांत तुमी सांगा मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू ह्या बोपोई सक्रामेंतांत बोपयत तूं खरोच हजर आसाय खरोच हजार आसा म्हण हांव पाती येता म्हण हांव पाती तुजें हांव आराधन करता तुजें हांव आराधन करता तुजी हांव स्तुती करता तुजी हांव स्तुती तुका करता हांव अर्घ आनी होगळाप दिता तुका हांव हांव तुजें आराधन करता तुजें आराधन तूं करता म्हजो देव म्हूण हांव वळखून घेता म्हजो देव म्हूण हांव वळखून म्हज्या घेता. खातीर तो मनीस जालोय म्हज्या खातीर तूं मनीस म्हज्या गतीन तूं जियलोय म्हज्या गतीन तूं जियलोय. पातक एक सोडणू पातक एक हेर सोडणू. सर संगतीनी हेर सर म्हज्या संगतीनी. गतीन तूं जियलोय म्हज्या गतीन तूं म्हज्या जियलोय. पातकाची शिक्षा म्हज्या पातकाची तुवें शिक्षा. तुजेर घेतली तुजेर घेतली. निरापराधी जावन आसलो निरापराधी तूं जावन म्हजे आसलो. खातीर म्हजे खातीर खुर्साचें मरण खुर्साचें मरण स्वीकार करताय स्वीकार करताय. वर्ती दगदवणी वर्ती दगदवणी. वर्ते कश्ट कश्ट. वर्ते संकश्ट वर्ते संकश्ट. आनी वर्ते दूख वर्ते तूं दूख. अनुभव करताय करताय. तुज्या माथ्यार माथ्यार कांट्याचो मुकुट कांट्याचो मुकुट ताणी सांडसिलो सांडसिलो. तुज्या विणग्या कुडीचेर विणग्या कुडीचेर जेरबांदाचे मार मारले गरबदाचे मार मारले. तुका बारादी खुरीस होवंक दिलो तुका बारादी खुरीस तो कालवार पर्वत पर्वत. तूं होडा मोगान सोडलोय सोडलोय. म्हजे खातीर खातीर. त्या गोलगोथा म्हणल्या जाग्यार म्हणल्या जाग्यार. कट्ट्याच्या त्या सुवातेर त्या सुवातेर. 3 खिळ्यांचेर खिळ्यांचेर. 3 वरांच्या की चड वेळ चड तूं वेळ उम काडलोय काडलोय. तुजे अखरे सुतेंब रगत रगत तुवें वारयलें वारयलें. वय समिया जेजू जेजू. तुवें 7 फावटी सात फावटी तें रगत वारयलें रगत वारयलें. तूं देवाची शेळी जालोय शेळी जालोय. मनशा कुळा बगसूंच्या खातीर बगसूंच्या खातीर. मनशाच्या पातकाची शिक्षा शिक्षा. माफी जावच्या खातीर माफी जावच्या खातीर. तुजी दैवीक काकूत दैवीक काकूत. आमच्या खातीर उक्ती जाली उक्ती जाली. तुजे आमलेक रगत रगत. मुजेर शणै सम्या शणै सम्या. म्हज्या कुडीच्या कुडीच्या. हर एका विश्वाचेर विश्वाचेर. तुजे आमलेक रगत आमलेक रगत. शणै सम्या शणै सम्या. म्हाका तूं पवित्र कर सम्या तूं पवित्र कर म्हाका सम्या. समर्पित कर सम्या समर्पित कर सम्या. म्हाका रूपांतर कर सम्या रूपांतर कर सम्या. म्हाका नवो व्यक्ती कर नवो व्यक्ती कर सम्या. म्हज्या कुटुंबाच्या म्हज्या कुटुंबाच्या सर सांद्यांचेर सांद्यांचेर. तुजे आमलेक रगत रगत. तूं शणै तूं शणै. हर एकल्यानी हर एकल्यानी. माया मोगान जियेशें कर मोगान जियेशें कर. पातक सांडून पातक सांडून. पवित्र जिणी जियेशें कर पवित्र जियेशें कर. आमच्या कुटुंबांत आमच्या कुटुंबांत आमकां बरी भलायकी दी बरी भलायकी दी. ल्हाना भुरग्यांनी ल्हान भुरग्यांनी. बरें शिकप शिकोवन शिकून. भावार्थ जोड घेवन जोड घेवन. पाती आनी गूण करून घेवन गुण करून. बऱ्या शगुणांनी बऱ्या शगुनांनी. बरो फुडार आसा करीशें कर फुडार कर. सर तरणाट्यांनी तरणाट्यांनी. पवित्र जिणी जियेशें कर पवित्र जिणी जियेशें आपली कर. देणी आपली देणी. आपली तालेंतां आपली तालेंतां. आनी आपलें शिकप शिकप. बरेंकन वापरन बरेंकन वापरन. वेळार तांकां काम मेळाशें कर काम मेळाशें कर. बरेंकन काम करन बरेंकन काम कुटुंबाक करन. एक आशिर्वाद जायशें कर कुटुंबाक एक आशिर्वाद जायशें कर. वेळार तांच्या जिवितांत जिवितांत देव आपण स्वीकार करूंक स्वीकार तांकां करूंक. फावो कर तांकां फावो कर. समिया जेजू समिया जेजू. तुज्या मांडावळे प्रमाणे मांडावळे प्रमाणे. जिविताचो सांगाती सांगाती. जिविताची सांगातीन सांगातीन. तांणी वेळार जोडून वेळार जोडून. काजरी भोव पवित्र सक्रामेंत पवित्र सक्रामेंत. तांणी स्वीकार करीशें कर स्वीकार करीशें कर. खरी एका काजरी जोड्यान जोड्यान. भाग्यवंत कुटुंब भाग्यवंत कुटुंब. आसा करीशें कर करीशें कर. काजरी जिवितांत काजरी जिवितांत. वेळार तांकां भुरग्यांचे देणे फावो कर देणे फावो कर. ह्या भुरग्यांक भुरग्यांक ल्हान व्हड करूंक ल्हान व्हड करूंक. आवय बापाय ते आवय बापाय ते पवित्र आत्म्याचो पवित्र आत्म्याचो अभिषेक फावो कर अभिषेक फावो कर. तांच्या कुटुंबांत तांच्या कुटुंबांत कितेंच उणें पडोंक पडोंक तूं सोडी नाका सोडी नाका. बरी भलायकी बरी भलायकी.
सुख आणि संतोष संतोष, बरें काम बरें काम, आर्थिक आशीर्वाद आशीर्वाद, पयशांचो आशीर्वाद पयशांचो आशीर्वाद, तांकां तूं फावो कर फावो कर, बरे सवलत्यो बऱ्यो सवलत्यो, एक बरें घर बरें घर, एक बरी उदकाची बांय बांय, आणि सर संगती संगती, तांकां वदाक संदी तांकां वदाक संदी, आमच्या पिड्या शिड्या वेळार शिड्या वेळार, आमच्या कष्ट आकांता वेळार आकांता वेळार, आणि आमच्या उतर प्रायर उतर प्रायर, आमी निराश जायन अशें कर निराश जायन अशें कर. समया जेजू समया जेजू, तुज्या आमोलीक रक्तान तुज्या आमोलीक रक्तान आमकां सुरक्षीत सांबाळ सुरक्षीत सांबाळ. हर एक देंवसराची सकत हर एक देंवसराची सकत, हर एक पाताळाची सकत पाताळाची सकत, हर एक यमकोडाची यमकोडाची सकत सकत, सैतानाची सकत सैतानाची सकत, हेरांनी आमचे विरोध हेरांनी करची आमचे विरोध करची, पितीसपणाची पितीसपणाची, माट मंत्रांची माट आणि मंत्राची, खंयच्या स्तराची खंयच्या खोटी स्तराची, सकत खोटी सकत, जेजूच्या कुर्साच्या पांयान तळा पांयान तळा, भस्मन खबर करनोडे खबर करनोडे, संपूर्ण तरां खबर करनोडे खबर करनोडे, संपूर्ण तरां नाश करनोडे संपूर्ण नाश करनोडे, आमकां सुडका लाभय आमकां सुटका लाभय, आमकां आशीर्वाद लाभय आशीर्वाद लाभय, बरोन ओमतोच्या मापान तुझ्या मापान, संतोष आणि आनंद आणि आनंद, आणि साल्वासांव आमकां फावो कर फावो कर. हालेलुया हालेलुया. होजान्ना हालेलुया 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 हरगा बापा होगळा जेजू जय जय पवित्र आत्म्या हालेलुया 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 पवित्र आत्म्याच्या अभिषेका खातीर मागया मोगाचें न्हू तेन्ना आमकां जेजूच्या आमोलीक रक्ताच्या आसा सावळे काल त्या आमोलीक रक्ताच्या त्या वेंगेन आमकां अपरबेन सुरक्षीत रावोंक आमकां सगळ्यात मेळटलें मुझे थंय जिये पवित्र आत्म्या सदां काल जिये देवाच्या आत्म्या मुझे थंय जिये तूं जर तर तान येवन मागताय पवित्र आत्म्या जोड घेताय तान येवन माग आशे येवन माग व्हडा अत्रेगान माग ये पवित्र आत्म्या ये म्हाका अभिषेक कर पवित्र आत्म्याचो अभिषेक जातलो सगळी कूड तुजी खामतेली तुज्या काळजांत बरो नमताच्या बापान संतोष आनी आनंद तुका लाभतलो संवसाराची जडाय तुका सणवेतली बरी भलायकी तुजेर आशिर्वाद कुटुंबाचेर तुज्या व्यापार वैभटाचेर तुज्या कामाच्या जाग्यार तुज्या बिझनेसान वय तुज्या बेळ्याचेर तुवें हाती घेवच्या हर एका वावराचेर तुज्या संबंधांचेर तुज्या कुटुंबादारांचेर तुज्या इश्टामंत्रांचेर समेस्तांचेर देवाचें आशिर्वाद देवन येतलें देखून आशे येवन पवित्र आत्म्याक तूं स्विकार कर मुझे थंय जिये पवित्र आत्म्या मुझे थंय जिये पवित्र आत्म्या सदां काळजिये देवाच्या आत्म्या सदां काळजिये देवाच्या आत्म्या मुझे थंय जिये मुझे थंय जिये मुझे थंय जिये मुझे थंय जिये मौन मुझे नितळ कर चिंता मुझे निर्मळ कर मौन मुझे नितळ कर चिंता मुझे निर्मळ कर काळीज मुझे खलते कर जीवित मुझे भोळे कर सांगा काळीज मुझे खलते कर जीवित मुझे भोळे कर काळीज मुझे खलते कर जीवित मुझे भोळे कर काळीज मुझे खलते कर जीवित मुझे भोळे कर मुझे थंय जिये पवित्र आत्म्या मुझे थंय जिये पवित्र आत्म्या सदां काळजिये देवाच्या आत्म्या सदां काळजिये देवाच्या आत्म्या मुझे थंय जिये मुझे थंय जिये मुझे थंय जिये मुझे थंय जिये दोळ्यांक मुझ्या दिश्ट दी
जिबेक मुजा लगम दी डोळ्यांक मोजा दिश्ट दी जिबेक मोजा लगम दी कानान मुजा उतरां घाल मोणान मुजा जणवाय घाल कानान मोजा उतरां घाल मोनान मोजा जणवाय घाल कानान मुजा उतरां घाल मोणान मुजा जणवाय घाल कानान मोजा उतरां घाल मोनान मोजा जणवाय घाल मुझे तेजिए पवित्र आत्म्या मुझे तेजिए पवित्र आत्म्या सदा काळजिये देवाच्या आत्म्या सदा काळजिये देवाच्या आत्म्या मुझे तेजिए मुझे तेजिए मुझे तेजिए मुझे तेजिए ताण येऊन मागा आशा येऊन मागा पडा उतरेगान मागा घेया पवित्र आत्म्या स्वीकार करा पवित्र आत्म्या हात मुजा बोळ दी कामांग मुजा फोड दी हातांग मुजा फोड दी कामांग मुजा फोड दी पायांग मुजा सांभाळवर जिनी मुजी सुफळ कर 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 मुझे तेजिए पवित्र आत्म्या मुझे तेजिए पवित्र आत्म्या सदा काळजिये देवाच्या आत्म्या सदा काळजिये देवाच्या आत्म्या मुझे तेजिए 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 प्रेज लॉर्ड हालेलुया त्या पवित्र आत्म्याचो अनुभव जात असताना म्हाका सगळ्या कुडींत थंड वारें वाळयल्या बरी जाता विशेष दग जाता आसतना दाव जाता आसतना आमकां बघता बरो एक पावस येयचंय वा थंड वारें वाळा जाय म्हूण पवित्र आत्म्याचो अभिशेक जाल्ल्या वेळार सगळ्या कुडींत एक थंड वारें वाळयल्या बरी जाता आमच्या काळजाच्या गुंडायेंत आमच्या मतीच्या गुंडायेंत एक थंड वारें शांत प्रशांत आनी बरो ममताच्या मापान संतोष दादोसकाय तृप्ती बघता कसलेंय वजें असल्या संवसारी वजें तें सगळें आमचे तन पयस वचून आमच्या भितर आमच्या कुडी आत्म्यांत हगुराय हळू जाल्ल्या बरी बघता प्रेज द लॉर्ड म्हाका तसलो अनुभव जालो तुमकांय तसलो अनुभव जालो जावयेत आनी तसलो अनुभव खातीर मागता आसतना पवित्र आत्मा खंडीत जावन तुमकां दितलो हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाच्यान आमी 6 मातेवाचो वांजेल आमी उक्त करया बपय सक्रामेंताच्या हाजरपणान थोडो वेळ देवाचें उतरी आमी नियाळ करया थंयसर अवस्वर 7 मातेवाचो वांजेल अवस्वर 7 20 आनी 4 वळी तावन 20 आनी 7 वळ पर्यंत Gospel of Saint Matthew, chapter 7, verses 24 to 27. म्हज्या उपरांत तुमी म्हणा देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी पाळटा तो आपलें घर खडपार बांदलेल्या एक बुदवंत मनशा बरी पावस वतलो आवड सडलें जड वारें वाडलें आनी त्या घराक मारलें तरी तें कोसलोन पडोंक ना कित्याक ताची बुन्याद खडपार घाल्ली जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता पूण ती पाळिना तो आपलें घर रेवेर बांदलेल्या एका हेड्डा परी पावस वतलो आवरी सडलें जड वारें वाडलें आनी त्या घराक मारलें आनी तें कोसलोन पडलें अशें सगळें सत्यानाश जालें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया अर्गां जेजू होगळाप जेजू कितल्या अपुरब्याच्या उतरांनी
तूं म्हाका संदेश दिताय, तूं म्हाका संदेश दिताय आनी म्हाका म्हज्या जिवितांत वाट दाखयताय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाच्या नोसमी हांचे सुची उतरां आमी नियाळ करया. जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी पाळटा तो आपलें घर खडपार बांदलेल्या एका बुद्दवन मनशा बरी. मोगाच्यान आमी देवाचें उतर आयकता, आराधनांत वांटो घेता, मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेता, रेतेरीक वता. कित्याक आमी वता? एका भयणीन म्हाका म्हळें, फादर तुमचें आराधन आनी तुमचें मिसाचें बलिदान म्हळ्यार म्हाका भारीच एक आतुराय आनी वर्त एक मोग म्हाका. हर एक पटी वांटो घेता. कित्याक म्हणटा आसतना ती म्हणटा, कित्याक म्हळ्यार फादर तुमी वेळार मोग दितात. म्हाका संतोश वेळार आराम जाता आनी वेळार मोग जाता. तिणें उलयता आसतना म्हाका कळ्ळें तें आराधन एक मिसाचें बलिदान एक लितुर्जी म्हणल्या बरी तिका. सदांचें एका कामांत तें काम जायजेत त्या रितीन. आनी एकली व्यक्ती म्हाका म्हणटा, फादर तुमचें आराधन आनी मिसाचें बलिदान म्हाका भारी बरें जाता. कित्याक ताळो बरो आसा फादर. कितलें अपुर्ब्याचें संगीत फादर, कितलें अपुर्ब्याचीं ती कांतारां. ताळो कितलो बरो आसा तुमच्या गावप्याचो आनी संगीत कितलें अपुर्बें स्मूथ आनी मेलोडियस भारी अपुर्ब्याचो निनाद विनाद थंयसर आसा. भारी बरें जाता फादर आमकां. आनी तिणें आयकोनचें बरो आवाज म्हणून तिका भारी बरें जाता. आनी एकलो भाव म्हाका म्हणटा, फादर तुमच्या मिसाच्या बलिदानांत म्हाका नवे संगती शिकोवंक मेळटात फादर. भारी नवे संगती, न्यू आयडियाज, न्यू कॉन्सेप्ट, न्यू थॉट्स, व्हेरी क्रिएटीव या रचनात्मक संगती थंयसर आसात. देखून फादर तुमच्या आराधनांत हांव वांटो घेता. आनी सबार जाणांनी सांगलें आसा म्हाका, फादर म्हाका आराधनांत मिसाचें बलिदान जायतें बरेंपण लाभलां फादर. जायती म्हजी पिडा गूण जाल्या, जायते म्हज्या बिझनेसांत म्हाका लाभ जाला, जायते फावटी निराश जाल्या, देस्पर जाल्या. म्हाका नवी उमेद मेळ्ळ्या म्हज्या जिवितांत. आनी हांवें दिल्ले पयशे म्हाका फाटीं मेळ्ळे. हांवें पयशे सांडलेले म्हण चिंतले, लॉस जाल्ले म्हाका फाटीं मेळ्ळे. सबार जाणांनी अजापां विजमितां अद्भुतां तांणी अनुभव करतात. देखून मिसाचें बलिदान ह्या आराधन ह्या रितीर ती आयकतात, ह्या तांतूं वांटो घेतात. पूण एका व्यक्तीन कालच सांगली उतरां म्हज्या कानांत आनी गुणगुणटा. ती म्हाका म्हणटा, फादर गेले त्या तुमच्या कोंकणी रेतीरीक हांव आयली, त्या रेतीरीन म्हाका इतलो बरो दैवीक अनुभव जालो, पवित्र आत्म्याचो अभिशेक. आनी तो अभिशेक आजून म्हज्या काळजान म्हज्या मनांत हांव अनुभव करना आसा. म्हज्या जिवितांत तो मंद आसून येता. मात न्ही फादर, म्हजें जिवीत हांवें नव्यान बांदून हाडोवचोर केलां. म्हजें जिवीत हांवें नव्यान बांदून हाडोवचोर केलां. ही उतरां मोगाच्यान परतून उडा आसता. नव्यान बांदूंक सोर केलां फादर हांव. आनी की त्या उतरां प्रमाणे म्हजें जिवीत हांव बांदून हाडटां. म्हजीं चिंतनां, म्हजीं भोगणां, म्हजें उलोवणें, म्हजे संबंद, जें कितें हांव करूंक येता म्हज्या जिवितांत सगळें देवाच्या उतरां प्रकार. म्हाका सबार जाणांनी म्हाका ह्यात सांगलां, हांवें रेते उपरांत म्हजें जिवीत हांवें नव्यान बांदलां. म्हजे संबंद हांवें नव्यान बांदल्यात. म्हजें कुटुंब हांवें नव्यान बांदलां. जेजू म्हणटा, जो कोण म्हजी उतरां आयकता आनी ती पाळटा तांणी एक घर बांदलेल्या बरी. बांदचें म्हणटा आसतना मोगाचें आमकां एक व्हड आतुराय, एक व्हड उमेद. कित्याक बांदचें म्हणटा आसतना थंयसर जायते संगती आटापून आसात. 2 दिसां पयलीं म्हज्या एका वळखीच्यान म्हाका आतां आपयलें. तांचो नवो काण गेल्लो घर जागो दाखोव. आनी म्हाका विचारता, कसो आसा फादर हो जागो? आनी त्या जागो हांवें पळयलो. त्या जाग्याच्या कोणच्या वचून हांवें आगमन शेणयलें आनी मागणें केलें. मात न्ही त्या जाग्यार तावन इल्लें पयस वचून भोंवतणीचीं घरां कशीं आसात, भोंवतणीच्या जाग्यार कितें सक्कड आसा पळय, एक कितेंय बांदचें म्हळ्यार अशेंच बांदूंक जायना. भोंवतणी कितें आसा की म्हण पळयची. मात न्ही रस्तो खंयच्या कुशीन आसा आनी घर खंयच्या कुशीक तोंड करून बांदयेत. मुड लागी, इश्ट गी, बडगा गी, दॅट इज नॉर्थ, ह्या खंयच्या कुशी बांदयेत आनी खंयचे कडेन भांय तांतूं आनी कशें बांदीचें. जायत्यो संगती आसात. आनी बांदल्या उपरांत ते वेग्गी ते मोडूंक जायना. ते घट्ट मजबूत आनी ते वयर येता. आनी तांतूं एका तराची सोबाय आसा, आपुरबायची सोबाय. आनी त्या घरा भितर मनशां रावतात आनी तांचे हर एक जिविताचे संगती त्या घरा भितर ती करतात. देखून एक बांदचें म्हणटा आसतना वय जावं पुरो एक व्हड बांदप या ल्हान बांदप, पूण कोणी बांदता आसतना घर बांदचें सकाळचें की व्हड उमेदीचें जावं पुरो एक फ्लॅट, एक ल्हानशें झोपणें या एक रावळेर कितेंय जावं दी घर. जेजू ताची उतरां आयकून ती पाळटा, तांकां घर बांदतल्याक सरी करता. घर म्हणजे म्हजें घर,
चबार घरांची नांवां पळयलां. माय घर, माय बेत, बेत म्हळ्यार घर हिब्रू भाशेंत, देखून माय बेत, स्वीट होम, लव नेस्ट, प्रेम कुटीर, कितलीं अपुरबायेचीं नांवां दितात. कित्याक घरा भायर येता आसतना आमी संवसाराक जाय आसल्या बरी जियेता. जावं करो बिजनेसाच्या जाग्यार बिजनेस चड जावंक आमी त्या रितीन उलयता. ह्या कामाच्या जाग्यार बरो सांबाळ मेळच्या खातीर या प्रमोशन मेळच्या खातीर आमी त्या रितीन आसता. इस्कालांत मास्टरांनी टिचरांनी सांगल्या बरी आसता. पूण घरा आयिल्ल्या वेळार घरा भितर आमी संपूर्ण तरान सुडकेन जियेता, स्वतंत्र रितीन जियेता. आमी कितें जावन आसा तें आमच्या घरा भितर आमी जियेता. आमच्या मोगाच्या मनशान सांगता, घोवा सांगता, बायले सांगता, आवय बापाय सांगता, भुरग्यांक सांगता, आबा व्हडली माय सांगता, कोटमादारां सांगता, आमच्या संबंदीका सांगता. आमकां कशें जाय, आमी कितें नीज आमच्या भितर जावन आसा तशें आमी जियेता. देखून जेजू देवाचें उतर आयकून घर बांद ती पाळटल्याक एका घर बांदप्याक तो सरी करता. आनी आतां घर बांदता आसतना आमी घर बांदल्यार घराक जायती साहेत आमकां जायची. कितें जाय? फातर जाय, चिरे फातर या कडपी फातर, इटे मातयेचे या सिमेंटीचे, सिमेंट जाय, रेंव जाय, फातर जाय, लोंकाड जाय, स्टील जाय, रुकाड जाय, प्लास्टीक जाय, दिवे जाय, लायट जाय, वायरां जाय, टॉयलेटाचे वॉशरुमाचे जायत्यो संगती जाय, किचनाचे वस्तू जाय. हे घर बांदतना जायत्यो संगती आसात, जायत्यो वस्तू आसात. आनी हे सगळें बांदच्या पयलें, घर बांदच्या पयलें जाय आमकां एक बरी बुन्याद. कित्याक तें घर मजबूत जायचें, घट्ट जायचें, मजबूत जायचें आनी शाश्वत जायचें. विविध तरांची बुन्याद घालचें आमी पळयलां. आनी बुन्याद घालता आसतना रेंवेर घालूंक जायना, मोव मातयेर घालूंक जायना. आमी गुंड कंटाव खंयसर तो चिरे फातर आमकां मेळटा बांदा, घट फातर, लॅटरायट स्टोन, थंय पसत खणून आमी बुन्याद घालता. खडपी फातराचेर बुन्याद घाल्यार आणखी भारीस बरी. आमच्या मुलगीत जायते कुद्रो आसात. कुद्रो म्हळ्यार न्हंयच्या मदें आयलँड्स आसात. चारी कुशीन न्हंय या दर्यो आनी मदें जागो, ताका आमी म्हणटा आयलँड्स ऑर कुद्रू. आनी त्या कुद्रूचेर माती भोव आसता. बांदा कितलें खणल्यार कडप मेळना, चिरे फातरय मेळना. देखून कशी बुन्याद घालची? थंयसर एक उपाय आसा. थंयसर कितें करतात? लेंटील बीम घाल, लोंकडाचे सरळ घाल, सगळे जाग्यार घर बांदचे तितल्या जाग्यार ते बीम घाल, लंकड घाल, ताचेर कॉन्क्रीट सिमेंट घाल. पयलें एक फावंडेशन, बुन्यादच ती लेंटल बिमाचेर घालतात. आनी ताचे वयर सवकास फातर बांदतात. आनी फातर बांदून वयर येता आसतना, चिरे फातर या खडपी फातर बांदून वयर येतना त्या झाडाक सगळे बिल्डिंगाचे, सगळ्या घराचे ती बुन्याद सवकास बांदाव येता आनी घट जाता. विविध तरान आमी बुन्याद घालयत, पूण बुन्याद मात घालीचेच. बुन्याद घालिनासतना आमकां बांदूंक जायना. बांदचें म्हणटा आसतना मोगाचें न्हू, संवसारी रितीन, लौकीक रितीन, भौतीक रितीन आमी बांदता. ही स्वामी जेजू आमच्या आध्यात्मीक जिविताक सरी करता. आमच्या जिवितांतय आमी बांदी जाय. कितें बांदी जाय? जिवीत बांदी जाय. सबार जाणां मोगाचें न्हू सदांच नांवां परतेंची जियेतात. ते केवळ प्रायेन म्हातारे जातात. हरी एकलो मनीस सकाळी उठता आसतना एक दीस चड ताच्या जिवितांत तो करशिता आनी मरणाक लागीं जाता. आमी केवळ प्रायेन आमी म्हातारे जावयेत, पूण आनी एका तरान आमी जाणवायेन, बुद्वंतकायेन, गिन्यानान, शिकपान, मोगांत, बोगसाण्यांत, सेवेंत, भावार्थांत, देवाच्या राज्यांत, सामाजीक रितीन, क्रियाशील रितीन, संवसाराच्या चटवटिकेनी मेतेर जावन सबार तरान आमी आमच्या जिवितांत संगती आमी बांदून हाडयेत. शिकप ही आमी बांदचें एक बांदप जावन आसा. बऱ्यांतलें बरें शिकप आमी शिकत जाय जाल्यार ताका बरें फावंडेशन आमी घालचें. वंदने क्लासींत जावनच, पयल्या क्लासींत जावनच आमी बरें करून शिकत जाय. धव्या क्लासींत SSLCंत बरें रिजल्ट काडल्या मात PUCंत बरें रिजल्ट काडून जाता. PUCंत रिजल्ट काडल्या मात्र इंजिनियरिंगांत या BSc नर्सिंगांत या इंजिनियरिंगांत या दाक्तराच्या शिकपांत या एरोनॉटिक इंजिनियरिंग, बायो केमिस्ट्री या कितें शिकोंक आसा, मायक्रोबायोलॉजी कितेंय शिकोंक आसा, ते हरी एक शिकयत तें बांदप. आमी बांदून हाडयत आमचें गिन्यान, आमी बांदून हाडयत आमची जाणवाय. आमी बांदी जाय आपुरबायेचें एक बरें
बरें नांव समाजीन कुटुंबांत एक बरें कुटुंब बांदून हाडचें एक बांदप म्हणल्यार बरी घो बायलांनी अशेंच एक काजारी जिवीत जियोवचें न्ही आमचें काजारी जिवीत म्हळ्यार एक बांदप तें बांदून हाडी जाय आमचें कुटुंब म्हळ्यार एक बांदप म्हजी ह्या सारकी जिणी म्हळ्यार एक बांदप बऱ्या तरान तें बांदून हाडी जाय कितलें उंच बांदूंक जाता कितलें रुंद तें बांदूंक जाता कितलें मजबूत बांदूंक जाता कितलें शाश्वत तें बांदूंक जाता कितलें आपुरबेन तें बांदूंक जाता कितल्या बऱ्या सवलतेन तें बांदूंक जाता तितलें बरें पूण हाका सगळ्यांक बुन्याद जाय आनी बुन्याद म्हणटा आसतना कोलोसेकारांक बरयलें पत्र आमी काडीचें थंयसर कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत दुसऱ्या अवस्वरांत आमी 7व्या वळीर आमी अशें वाचता कोलोसियन्स चॅप्टर 2 वर्स 6 and 7 क्रिस्ता जेजूक तुमी सोमी म्हूण स्विकार केला देखून ताचे सवें जियोंक फुडें सरा तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणे तुमच्या जिणयेची पाळां ताचेर रोमोवन दवरा तुमचें जिवीत ताचेर बांदून हाडा सकट म्हणा बांदून हाडा भावार्थान तीर रावा आनी देवाक सदांच विस्वासी दिनवासी जाया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सोमी जेजू म्हणल्यार त्या खडपाच्या बुन्यादीचेर आमचें घर म्हणलें मातयेचें आतां मात्र तें शाश्वत उरता म्हूण धरसून सोमी जेजू म्हणटा पावस वतलो आवड चडलें जर वारेंय वाडलें आनी त्या घराक मारलें पावस वतलो आवड चडलें झड वारेंय वाडलें म्हाका हें वाचता आसतना म्हाका एक विशेश अनुभव जालो एक विशेष सावाली म्हज्या मतींत उदेलें कितें तें जावन सांग सोमयाचेर आमी बांदून हाडल्यारय पावस सुकाना आवड सुकाना जड वारें सुकाना सोमयान जेजून सामका म्हणा जो हांव वांजेलां 16व्या वस्त्रांत 33व्या वळीर गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 16 वर्स 33 ह्या संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय कश्ट दोगदोणी पिडाशिडा अनवरां समस्या आसतलीच पूण तुमी खुशाल बरी जाया संतोष बरी जाया कित्याक हांवें संवसाराचेर जैत वेलां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सोमया जेजू म्हणल्यार त्या बुन्यादीचेर आमी बांदून हाडलें तर ह्या संवसारांत पावस जड वारें वादळ आसतलेंच आनी तें मारतलें आमच्या घराक जावं पुरो आमच्या शिकपाक जावं पुरो आमच्या गिन्यानाक जावं पुरो आमच्या बिजनसाक व्यापार वयवाटाक जावं पुरो आमी शेता बाटांनी करच्या त्या बेळ्याक जावं पुरो आमी करच्या त्या वावराक कंपनीन आमी करच्या त्या समाज सेवेक जावं पुरो म्हज्यास ते ह्या सारकी जिविताक तुज्या त्या आपोवण्याक विधवपणाच्या विदुरपणाच्या एक आवय जावन बापूय जावन तुका आसच्या त्या आपोवण्याक तें मारतलेंच आनी मारता आसतना जर तर तुजी बुन्याद तुवें बांदलेल्या त्या बांदपाची बुन्याद सोमया जेजूचेर घाल्याय त्या दाळा तें मजबूत आसतलें देखून म्हज्या भावा भयणी त्या वारा वादळा दरसा नाका त्या पावसा दरसा नाका त्या आवराकी दरसा नाका ताच्या बदलाक तुजी बुन्याद खंयसर आसा तें पळय तुजी बुन्याद घट्ट करून घे म्हूण धरसून मोगाचें देवाचें उतर आमकां कोरिंथकारां बरयल्या पयल्या पत्रांत 3ऱ्या वस्त्रांत 10व्या वळीर अशें आमचें बांदप कशें मजबूत करियेत की म्हूण आमकां शिकयता 1 Corinthians chapter 3 verse 10 ताजे पयलें 9वी वळूच आमी वाचयेत आमी सर देवाच्या सेवेंत 6 वावराडी तुमी ताचें शेत ताचेंच बांदप आमी सर देवाच्या सेवेंत 6 वावराडी परतून म्हणा 6 वावराडी वी आर कोलॅबोरेटर्स वी आर को-वर्कर्स देव मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत थोडे संगती वदाकसून आमकां दिता हांवें खंय जल्मोवचें म्हजी आवय बापूय कोण हांव खंयच्या गांवांत जल्मता खंयच्या शतमानांत खंयच्या इस्व्यांत खंयच्या म्हयन्यांत खंयच्या दिसा हें देव थंय करता आनी केदाळ म्हजी आवय सरता केदाळ म्हजो बापूय सरता केदाळ म्हज्या जिवितांत कश्ट संकश्ट येता केदाळ पिडा शिडा समस्या येता हें सगळें देव थंय करता हांवें सांगूंक जायना म्हाका परीक्षा नाकात म्हणून जर तर भुरगीं म्हणटा जाल्यार मम्मी डॅडी म्हाका परीक्षेक एक वचोंक नाका शिका जाल्यार शिकता जायना पुता परीक्षा बरयल्या मात्र तूं उत्तीर्ण जाताय यू आर प्रमोटेड टू द नेक्स्ट क्लास वय 10व्याची परीक्षा बरयल्या मात्र तूं पियुशी वताय नाजाल्यार जायना कितलें शिकल्यार 10वी पर्यंत पावना पियुशी जाल्या उपरांत परतून परीक्षा येता आसतना बरे मार्क्स काडी जाय आनी परीक्षा बरी जाय त्या जाल्यार मात तूं उत्तीर्ण जाताय तूं यू आर गोईंग टू ए हायर लेवल तो ट्रबल्स आर फॉर युअर ट्रान्सपोर्टेशन टू ए हायर लेवल troubles are not for your destruction not for your devastation troubles are for your transportation to a higher level तुझ्या जिवितांत परीक्षा तुझ्या जिवितांत तुका वर्तो करच्या खातीर देवान ते दिता आसतना तुवें देवा सांगता सहकार दी जाय आनी तुवें
देवा सांगता मेळोन तुजें जिवीत बांदून हाडी जाय, तुजो आत्मा बांदून हाडी जाय, तुजें अंतस्कर बांदून हाडी जाय, तुजें जिवीत तुवें बांदून हाडी जाय. आनी बुंदरसन सांग पावल म्हणटा, देवान म्हाका दिल्ल्या कुरपे सरी जावन एक महेत्वंत आनी खारबारी बांदप्या बरी हांवें बुन्याद घाल्या आनी आतां ताचे वयर दुसरो एकलो बांदप चडयता. पूण आपूण कशें बांदता त्या विशयान हर एकलो सत्राय घेवं. प्रेज द लॉर्ड. कशें तूं बांदताय ह्या विशयान तुवें सत्राय घे जाय. कित्याक येदोळस घाल्ल्या बुन्यादी शिवाय दुसरी बुन्याद कोणाच्यानच घालूंक नजो. 12वी-13वी बोळ. पूण ह्या बुन्यादीचेर भांगारान, रुप्यान, मोलादीक रत्नांनी, रुखान, तणान वा भातेणान कोणी बांदीत जाल्यार हर एकल्याचें काम स्पश्ट तरान दिसून येतलें आनी समयाच्या दिसा तें परगट जातलें. प्रेज द लॉर्ड. बांदता आसतना कशें बांदयत? भांगारान, रुप्यान, मोलादीक रत्नांनी, रुखान, तणान वा भातेणान. हांव ल्हान आसतना आमचें घर नळ्यांचें घर आसलें. कुशीन आमच्या गोठो आसलो. तो कोलवांचो. तण सुकल्या उपरांत त्या घराच्या पाक्याचेर घाल, पावसाचें उदक भितर येनातल्या बरी आमी पाकें करतले. आनी ताची वणंद मातयेची वणंद, माती कालोवन माती दोन बांदलेली. आमचे घरी पयलें बांदता आसतना थोडे मातयेची इटे खण सयत बांदतले. पूण ते तितले मजबूत न्ही. हांव ओरिसा तशेंच मध्य प्रदेशांत मिसांव गांवांत वचून मिसांव वावर केला. थंयसर भोव दुर्बळे थोडे रानांत असलीं झाडां कातरतात. झाडां सुकल्या उपरांत तेंच घराची वणंद कशें दवरून त्या झाडाकच माती लावन आनी उपरांत शेण पुसून वणंद कशें धरतात. असली वणंद 5, 6, 7, 8 वर्सां सड्ड म्हळ्यार तितल्या वर्सां भितर पाड जाता. परतून परतून ती नव्यान बांदतेच रावची. वयर पाकें तशेंच तणाची तण वा झाडां हाडून दवरची. ताचे वयर इल्लो कोलू या मोव तण दवरचें. पावसाचें उदक भितर येनातल्या बरी करचें. आनी असलीं घरां भारी नाजूक, भारी रिस्केची. कित्याक जर तर घरा भितर उजो करता आसतना रांदता आसतना उजो खंय ताका लागलो, वण देखी ह्या पाक्याक, घडये भितर घर सगळें भस्मन गोबर जावन वता. जर तर खंयची वस्त आसा उज्यांत संपूर्ण तरान नास जाता, नाजाल्यार इल्ली तरी नास जाता. जावं पुरो अल्युमिनियम, जावं पुरो लंकाड सयत उज्याक इल्लें तरी ताका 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 आपाय आसा. पूण भांगार एक विशेश वस्त. देखून सांपावल तें पयलीं म्हणटा, भांगारान गी तुवें कशें बांदलां. भांगार जाल्यार उज्यान पडल्यार भांगारा तें असलें मेळ्ळें धुवन वेता, नास जावन वेता, शिवाय भांगार नास जायना. देखून भांगाराक अदीक चड मोल संवसारार. कित्याक उज्यांत घाल्यार भांगार नास जायना, ह्या करपन वचना. भांगार आनीकी चड परजळटा, आनीकी चड महिमेवन जाता. आमच्या जिवितांत आमकां कश्ट आयिल्ल्या वेळार आमकां न्ही जावन कळटा आमी खंयच्या संगतींनी आमचें जिवीत बांदून हाडलां. कसलीं मौल्यां म्हज्या जिवितांत आसात, कसले जाणवाय म्हजे ती आसा, कसल्या संगती हांव पातयेतां, कसल्या संगतीचेर हांव विस्वास दवरतां, कसल्या मनशा सांगता हांव संबंद दवरनासा, कसले बूक हांव वाचतां, कसल्या मनोभावांत हांव वावरतां, हें भोव गरजेचें. देखून तिमोथी बरल्या 2ऱ्या पत्रांत 2ऱ्या अवसरांत 20व्या वडीर आमी वाचता. 2 तिमोथी chapter 2 verse 20 onwards. एका व्हडल्या घरांत रुप्या भांगाराची मात्र न्ही, रुखाडाची वा मातयेची आयदनांय आसात. तांतलीं थोडीं उत्तीम आनी थोडीं कदीम उपयोगा वापरतात. जर कोण एकलो असल्या कदीम अवघडांतली आपणाकच धुवन नितळ करता, तो उत्तीम उपयोगाक पडटा तें आयदान जाता. धनियाक म्हूण भेटोवन दिल्लें तें ताका उपकारा पडटा आनी हर एक उत्तीम सेवे सत्काराक उपकारता. तसलें आयदान तो जावंक पावता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्यान आमच्या घरांत आयदान आसात. आयदनां पैकी बरें आयदन म्हळ्यार कितें? तातूंत जर तर आमी रांदलेलें तातूंत दवरल्यार त्या रांदलेल्या वस्तूचो परंबळ उणें जावन नजो, ताचे रूस उणें जावन नजो, आनी उबी तशीच उरल्यार आनी रूस तशीच उरल्यार तसलें आयदन बरें आयदन आमी म्हणटा. जर तर एक आयदन आसा, त्या आयदनांत कितेंय दवरल्यार तातूंत तें बेगीनच थंड जाता, या ताचो परंबळ येता, ताची रूसच बदलता जाल्यार तसलें आयदन बरें न्ही. म्हणजे म्हाका न्हू, हांव आनी तूं एक घर जावन आसा, हांव आनी तूं एक आयदन जावन आसा. आमी आमच्या ह्या आयदनांत, ह्या घरांत देवान दिल्ली ती कृपा आमी व्हावयता. कसली कृपा ती? देवान दिवचें तें सत, उजवाड, मोग, सेवा, बोगसाणें, एकामेका सांगता माया मोगान जियोवचें, सर्गींचे राजाची सर आशिर्वादां म्हजें तें तुजें ती सुरक्षीत आसा जाय. आनी देवाक मानवच्या रितीन आमी ह्या संवसारांत देवाच्या
कुरपे प्रमाणे देवाच्या येवजणे प्रमाणे देवाच्या मांडावळे प्रमाणे देवाच्या राजा खातीर आमी जियेसी तर मोगाच्या बोपय सक्रामेंताचेर आमी दिश्ट घालया वय म्हजें तें तुजें तें जर तर कदीम उपयोगाक पडचे तसले वस्तू आसा तर कदीम उपयोगाक म्हणजे नीच वायटाच्या उपयोगाक पडचे तसले वस्तू आसल्यार बोपवित्र आत्म्याच्या उज्यांत आमी जशें भांगार उज्यान घालून नितळ करतात की आमकांच आमी नितळ करून घेवया स्वामिया लागीं आमी मागया स्वामिया जेजू तुज्या सांगात आमी सहा वावराडी म्हणून तुमचो आमकां पवित्र पुस्तकांत सांगताय वय आमचें जिवीत म्हणल्यार बांदप आमी सासणाच्या जिविताक बांदून हाडयचें आमचें तें सर्गीच्या राजाक अयोग्य जालें की तें सासा स्वामिया जेजू पवित्र आत्म्याच्या उज्यांत आमकां धुवन नितळ कर भांगार परजळीक आनी महिमेवंत केल्ल्या बरी म्हाका म्हज्या कुटुंबाच्या सांद्यांक म्हज्या मोगाच्या मनशांक ह्या आराधनांत वांटो घेतल्या हर एकल्यांक स्वामिया जेजू नितळ कर पवित्र कर तशेंच तुवें सांगलां आमच्या जिविताची बुन्याद तुजेर तुज्या सुवार्थेचेर तुवें दिल्ल्या त्या मार्गदर्शनाचेर तुवें दाखयल्ल्या त्या वाटेचेर आमी घाल तुका मानवांच्या रितीन भोव अपुर्भ्याचे रावळेर भांगाराचे रावळेर सासणाक बाळचेच असले रावळेर बांदूंक आमकां हर एकल्या फावो कर आमच्या कंताराच्या बुकांत आमी काडया कंतार L20 पेज नंबर 166 पान नंबर 160 कंतार नंबर L20 बोपय सक्रामेंताचेर दिश्ट घाल स्वामी लागीं आमी सडांनी सड उलया स्वामी आमचे लागीं उलयता मातनी ताजे कृपा धाडून जें कितें आमी मागोन आसा तें सगळें ह्या घडये देव म्हाका तुका फावो करतलो म्हज्या मोगान तुजी बाळा आपय म्हाका जिणयेन तुज्या म्हज्या मोगान तुजी बाळा आपय म्हाका जिणयेन तुज्या तुजे सर्वस्व दी तूं म्हाका गोपान दिता विशे मुझा मुझे सर्वस्व दी तू म्हाका गोपान दिता विशे मुझा संवसार सांडी तरी मुळीस केली तरी हांव तुका केदी साडी सोना नेत्या बाळाक आपली आवय सांडी तरी हांव तुका केदी साडी सोना म्हज्या मोगान तुजी बाळा आपय म्हाका जिणयेन तुज्या तुजे सर्वस्व दी तूं म्हाका गोपान दिता विशे मोजा सम्या लागीं उलया सम्याचो अनुभव चढा सम्यात हांव दिवची कृपा तुमच्या काळजान तुमच्या जिवितान तुम्ही स्वीकार करा सम्याचो विशय अनुभव कर सम्याची बजावणा अनुभव कर रडा नाका बाळा रडा नाका म्हण जेजू तुका बजयता तुज्या जिविताची दूख सोसूंक हांव तुका कृपा दिता म्हणटा केदे व्हडले रीण असल्यार तें फारीक करून तुका फावो करता म्हणटा कितले पयशे होगडायलाय ताचे वर्त्या दरान तुका जोडूंक फावो करता म्हणटा तुज्या कुटुंबांत या तुज्या वेपार वयवाटांत तुज्या शेता बाटांनी बेळ्यांनी या तुज्या कुटुंबा जिवितांत कितेंय उणें पडल्यार हांव जावन आसा यहोवा झायरा गॉड द प्रोवायडर सर वस्तू हांव वजा घुसून दिता म्हजेर पातये बाळा म्हजेर विश्वास दवर म्हज्या भांगाराच्या पुता म्हज्या धुवे बाळा तूं रडताय कित्या हांव तुजे संगी आसा भावार्थान उलो तुमा रडणे तुझे आयकता दोळ्यांतली तुजी दुकां तोडवंक नजो ती म्हज्या मोवाळ
मोगान हांव तुका आरायता गोपान म्हज्या बोजा मोगान तुझी येवाळा आपय म्हाका जिणे तुझ्या तुझे सर्वस्व दी तूं म्हाका गोपान दिता विशे म्हज्या संवसार साडी तरी मनीस केली तरी हांव तुका केदी साडी सोना नेमक्या बाळाक आपली आवय साडी तरी हांव तुका केदी साडी सोना म्हज्या मोगान तुझी येवाळा आपय म्हाका जिणे तुझ्या आपय सोम्याक दोनी हात वयर कर सर्व टीम एअरपोर्ट स्तुती सोम्याक आपय सोम्या म्हाका तुजी गरज आसा सोम्या सोम्या तुजी दयेची गरज आसा तुज्या काकोतीची गरज आसा तुवें म्हाका बरी भलायकी दिवची गरज आसा म्हाका सुटका सोडवण दिवची गरज आसा जेजू म्हजें जिवीत बांदून हाड म्हाका खूब भोग कर जेजू म्हज्या सांगाता राव जेजू म्हज्या गोठां बांदून हाडून म्हाका करपा दी जेजू म्हजे देवापणे बांदून हाडून करपा दी जेजू म्हजे शिकाप बांदून हाडून बरें बरें नांव ह्या संवसारांत बांदून हाडून म्हाका सांगात दी जेजू हांवें होगडायलेलें बरें नांव जेजू नव्यान जोडून म्हाका करपा दी जेजू म्हजी बातकी सवय सोडून म्हाका करपा दी जेजू म्हजे जिवीत हांवें बऱ्या तरान अपूर्वेन बांदून हाडिचें जेजू हर एक खोटेपणाचेर जैत वरीचें जेजू देवसाराच्या सैतानाच्या दुष्ट शक्तीचेर हांवें जैत वरीचें जेजू म्हाका करपा दी जेजू म्हाका तुज्या गोपान घे जेजू जेजू तुज्या गोपान म्हाका विशेव दी जेजू म्हाका बसय जेजू म्हजी तुका बसून काड जेजू तूं म्हाका जाय जेजू Jesus, I need you. Jesus, I love you. Jesus, I surrender myself. Jesus, bless me. Jesus, heal me. Jesus, Jesus, take away my shame. Jesus, take away my dishonor. Hallelujah, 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 hallelujah. दोन्ही हात तुझ्या काळजाचेर दवर ह्या घडये महाग बोबोई सक्रामेंताचे दिश्ट घाल ह्या दोळ्या दांपून महाग ह्या घडये सुमिया जेजूची कृपा वळून येता भुरग्यांचे देणे जाय म्हणून घो बायला मागून आसात तुम्ही खंयसर आसल्यार खंयच्याय देशांत या खंयच्याय गांवांत तुम्ही आसात जेजूच्या कृपेन तुमकां भुरग्यांचे देणे बेगीनच फावो जाता जायत्या वर्सांत हांव दुखां गळोन आसा भुरग्यांचे देणे जायचे एक खासारी जिवितांत जीसस इज ब्लेसिंग यू विथ द गिफ्ट ऑफ ए चायल्ड व्हेरी सून स्वीकार कर कोणी एका आपल्याक पेंगटाची दूख आसा पडोवन विशेष पेंगटान दूख आयल्या पेंगटान खंड पडल्या म्हणटात त्या रितीन व्हेरी एक्सक्रुसिएटिंग पेन इन द वेस्ट द लॉर्ड इज हिलिंग यू एट दीस व्हेरी मोमेंट क्लेम दीस हिलिंग हे आपणाय बरी भलायकी कोणायकी रक्तस्रावाची समस्या आसा जीसस इज हिलिंग यू द प्रॉब्लेम इन युअर ब्लड फ्लो फायब्रॉइड्स जाल्यात PCOD कोणाकी जाल्यात जीसस इज हिलिंग यू ऑफ दीस क्लेम दीस हिलिंग क्लेम इट दोंपरागांठी आसता जाल्यार ऑपरेशन जायचें म्हणा डाक्टरान पूण ऑपरेशन नासतनाच तुजे दोंपरागांठी समज जातात जेजूचेर पातये जेजूचो गुणकरचो हात तुज्या त्या दोंपरागांठींचेर दवर ऑन युअर नी जॉइंट्स द लॉर्ड जीसस इज कीपिंग हिज हिलिंग हँड अँड हिलिंग यू बिलीव इट कोणाकी पाय वळटात जेजू कडेन म्हाग ह्याच घडी जेजू तुका आपडटा म्हण तूं नियाळ कर दर्शन घे जेजूचो हात तुजे पांय वयरतावन सकला पर्यंत आपण तुका गुण करनासा बरें करनासा कोणाकी एसिडिटी आसा हायपर एसिडिटी या रिपल्सिव्ह एसिडिटी जीसस इज हिलिंग यू वय पोटान भरोन आयल्या पर्यंत जाता हरये पटीन तोपणी येता पोटान विशेष हुलोप येता यू कांट बेअर दॅट पेन इन युअर इंटेस्टायन इन द स्टमक इवन इन द अपर रिजन त्या चेस्टा भितर विशेष दूख आसा जीसस इज हिलिंग यू वय तुज्या काळजाची बिडा जेजू गुण करनासा कोणाकी राती न्हीद पडनातल्या आसतना बरी न्हीद पडटा सबार जाणांक वय जीसस इज टचिंग यू मेनी पीपल हू आर हॅविंग सायकॅट्रिक प्रॉब्लेम ऑर डिप्रेशन ऑर bipolar diseases not able to sleep राती बरी न्हीद पडना आसतना बरी न्हीद पडटा शांत न्हीद पडटा दोळ्यांची दिश्ट दिवन आसा कोणी रडोन मागोन आसा जेजू म्हज्या दोळ्यांची दिश्ट म्हणून जावन आसा हांवें इंजिनियरींग केलां म्हाका शिकोन आसा म्हाका शिकपाक दोळ्यांची दिश्ट जायची जेजू दिवन आसा तुका काम करताय दोळ्यांची दिश्ट म्हणून जाल्यार ते कंप्युटर पळोवन तूं IT इंडस्ट्रीन काम करताय जेजू तुका दोळ्यांक नवी दिश्ट जा स्वीकार कर बुजांची देख ह्या स्पॉन्डिलायटीस
पाठीच्या कण्याची तू जेजू गुण करनासा, कोणाचा हात बावळो हातांत अस्कत काय असली जेजू बरी करनासा, गुण करनासा, स्वीकार कर. ल्हान भुरग्या खातीर मागोन आसा कोण की वय वाटचें भुरगें उलयना लगभग 3 वर्सां जालीं त्या भुरग्यांक, उलयना तो भुरगो. वय 1-1.5 वर्सां 2 वर्सांचो भुरगो एकलो उलयना, ल्हान भुरगो मोठो भुरगो भारी हुशार आसा, धांवता करता हांसता भारी अपुरबाय आसा, पूण ताका उलोवंक जायना. हांगासर संदेश मेळचो जेजू त्या भुरग्याक बेगीन गुण करता. आवय बापायनी देवाक उलो मारची गरज आसा, आवय बापायनी दिंबी पडून हात वयर करून तुमच्या पातकांचे बक्षणे मागची गरज आसा, दैवी काकूत मागची गरज आसा. तो तुमी काकूत मागता आसतना गो बायलां तुमच्या भुरग्यांचेर देव आशिर्वाद घालतास. वय हेच घडये स्वीकार करा तुमचे पातक, स्वीकार करा तुमची खोटी जिणी. वय खदीम उपयोगाची कसलेच आयदनां तुमचे थंय आसात. सोम्या लागीं हाडा, सोमी ती वय अति उत्तम श्रेष्ठ उपयोगा पडटले आयदनां जावन बदलितलो. देखून सोम्याक म्हणा समर्पितां जेजू हें म्हजें जिवीत, सांडून पातकी जिणी नितळ कर म्हाका. घे सोमिया घे तूं म्हाका, काळीज म्हजें दिता तुका. म्हणटा आसतना आमी दिमयेर पडोन तकली बागावन ताजे आशिर्वाद आमी जोडया आनी सोम्याक आमी म्हणया समर्पितां जेजू. आमच्या कांताराच्या बुकान L27 पेज नंबर 170. समर्पिता जेजू मुझे है जीवी, सांडू पात की जीनी नितळ म्हाका कर. समर्पिता जेजू मुझे जीवी, सांडून पातकी जिणी नितळ म्हाका कर. घे सोमिया घे तू म्हाका, काळीज मुझे दिता तुका. घे सोमिया घे तू म्हाका, काळीज मुझे दिता तुका. प्रार्थोया. ये देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझ्या सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी भोगा सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमकां मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेता आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासणा. आमेन. घे सोमिया घे तू म्हाका, काळीज मुझे दिता तुका. घे सोमिया घे तू म्हाका, काळीज मुझे दिता तुका. जिवीत मुझे दिता तुका, काळीज मुझे दिता तुका. हे आशिर्वादांचे दीस जावन आसात. म्हाकाचे न्हू हो माय म्हयनो मरियमायेक समर्पिल्लो म्हयनो. ह्या म्हयन्यांत हरी एका दिसा कोंताचो तेर्स कर, मरियमायेचें भक्तीपण कर. चड आनी चड जेजूच्या भोव पवित्र काळजाक आमी लागीं जावया. आज संजेर, आज मेयाची 15 तारीख, आज संजेर कोंकणी रेतेर आराम जाता. आंतरीक बऱ्या भलायकेची आनी सुटका सोडवणेची इनर हिलिंग अँड डेलिव्हरन्सची विशेष रेतीर जावन आसा. हे रेतीर तुमी येया, हेरांक आपण हाडा. कोणी येता जाल्यार संजे 4 या 5 वरां भितर येया. 6 वरांक रेतीर आराम जाता. प्रेस्तारा दीस दनपारां 2 वरां पर्यंत ती रेतीर आसता. आनी ताच्या उपरांत येवच्या आयतारा हांगासर इंग्लीश रेतीर आसा. त्या इंग्लीश रेतीर तुमी येवयेत. आनी हरी एका शनवारा एका दिसाची रेतीर आसा. उडासोरा सकाळीं 9 वरां तावन दनपारां 1 वरां पर्यंत. त्या रेतीर तुमी हरी एका शनवारा येवंक प्रयत्न करा. चड आनी चड आपुर बयन मोगाचें नांव आमचें जिवीत म्हणलें तें बांदप. समयान सांगचे बरी भोव आपुर बयन आमी बांदून हाडया. आनी देव
आमच्या सांगात आसा ताच्या सांगात आमी सहकार दिवया. तुमकां समेस्तांक आशिर्वादांचो आयतार हांव मागतां. गॉड ब्लेस यू. हॅव ए वंडरफूल ब्लेसड संडे.